As we celebrate the festival of Ganesh Chaturthi, I remember vividly my childhood days when we went from house to house viewing the lovely works of Ganesh Murtis and not forgetting to collect chimbulyos and eat modak and also go for the various competitions held during the festive season. The size of idols of Lord Ganesh may vary, but each is unique. And the spirit of Ganesh Chaturthi is the essence of the festival, which is most important, which touches each and every house celebrating this festival. And therefore, with my family, I take this opportunity to wish each and everyone a happy Ganesh Chaturthi. नमस्कार. गणेश चतुर्थीचे आमचे सगळे गोयचे आमचे भाव भयण आणि आमचे सगळे ज्येष्ठ असे नागरिक तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीचे शुभेच्छा. आयज आमी सगळे उमेदीन वाट पळयता की गणराय आमच्या घरा कडेन येतलो आनी आमी बरे पैकी आमी हो उत्सव आमी जो साजरो दर वर्सा करता ह्या वर्सा बी आमी करतले. 2 वर्सां आमी पळयलां की कोविडा खातीर खुबशे रिस्ट्रिक्शन आमचेर आशिल्ले, पण गोयचे प्रत्येक आमचे भाव भयण आनी आमचे सगळे नागरीक, आमचे सत्रीचे उसगांवचे परिसरांतले सगळे आमचे भाव भयण, आमचे समर्थक, तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा. आनी म्हाका खात्री आहा की ह्या वर्सा एक वेगळ्या प्रमाणे आमी हो उत्सव आमी साजरो करतले. आनी एकूच हांव मागता देवा कडेन की देवान सगळ्यांक एक वेगळ्या तरेची प्रॉस्पेरिटी दिवची आनी आमकां ताकद दिवची लोकांची सेवा करपाक. नमस्कार. हांव एल्टन डिकोस्टा, केपें मतदारसंघाचो आमदार. हे नात्यान आमच्या केपेंच्या भाव भयणांक तशेंच आख्खे गोंयच्या भाव भयणांक गणेशाची हार्दिक शुभेच्छा दिता. लॉर्ड गणेशान आमकां सगल्यांक राखचें, आमकां गोंयकारांक तशें आमच्या केपेंच्या भाव भयणांक सदांच राखचें आनी सांबाळचें. लॉर्ड गणेशाचे विचार आशिल्ले ही सृश्टी राखोंक, तशेंच आमी सगल्यांनी आमचें गोंय आनी आमचो केपेंचो मतदारसंघ राखचो, हीच म्हजी मागणी. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. श्री गणपतये नमः. गणपती हो आमचो तुमचो सगळ्यांचो आराध्य दैवत आणि चवथ हो तर आनंदाचो आणि सगळ्यात मोठो उत्सव आणि त्याच निमित्तान तुमकां सगळ्यांक मन काळजांतल्यान उर्बे भरीत चवथीची शुभेच्छा. ही येणारो गणराय तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबामध्ये सुख शांती समृद्धी भरभराटी घेऊन येवची, आरोग्य आयुष्य घेऊन येवचे आणि गणरायान आमचे सदांच कृपा आशीर्वाद दवरचो आणि यश कीर्ती प्राप्त देऊन करून दिवचे. गणपती बाप्पा मोरया. नमस्कार. गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटी तर्फे समस्त गोंयकारांक चवथीच्यो हुनुनीत परबी. हांव गणपती कडेन मागता की समेस्त गोंयकार आपापल्या घरा चवथ मनोवपाक बरे उत्साहीन येतात. गणपती बाप्पा ह्या चवथीक सगळ्या गोंयकारांक सुख शांती आणि बरी भलायकी दिवची. गणपती बाप्पा मोरया. आज चवथीचो दीस आसा. चवथ तशी म्हणजेच गणपती हे सगळे देशभर साजरे केले वता. महाराष्ट्रात मागीर नंतर आमचे इवन काही भाग कर्नाटकांतलो, गुजरात, काही भाग हे सगळे कडेन चवथ मनयली वता. पण गोंयांत जी चवथ मनयली वता तिचे एक वेगळे वैशिश्ट आसता आणि ते वैशिश्ट अशें आसा की हांगसर गोंयांत हर एक कुटुंबा भितर गणपती पुजलो वता. गोंयकार जो आसा पळय जो गोंय भायर आसा किंवा एखादी दिल्ली मुंबय सारख्या शहरांनी आसा, इवन परदेशांत आसा, तो सुद्धा चवथीच्या निमित्तान घरा गणपतीक येवपाक पळयता आणि येतात ते बी. म्हणजेच गणपतीच्या उत्सवाच्या निमित्तान सगळे लोकां भितर ल्हान मोठ्या भितर सगळी उमेद, नंतर एक उत्साह आसता आणि त्याबरोबरच या उत्सवाचे भान दवरून सगळे वावुरतात. आनीक म्हाका अशें म्हणून दिसता की गणपती उत्सव जो आसा पळय हो खूब मोठ्या संवर्धनाचो, विचारांचें संवर्धन, सामाजीक संवर्धन अशें संवर्धनाचो हो उत्सव जावन आसा. ह्या उत्सवा भितर गोंयांत तरी हिंदू, मुस्लीम, ख्रिश्चन सगळे तातूंत सरमिसळून हो उत्सव साजरे करतात. गोंयांत काही ठिकाणी म्हटल्यार जवळ जवळ 100 ठिकाणी सार्वजनीक गणेशोत्सव मनयलो वता आणि ह्या सार्वजनीक उत्सवाच्या निमित्तान तर तातूंत भितर गांवांतले म्हण किंवा शहरांतले म्हण किंवा त्या परिसरांतले म्हण लोक जे आसा पळय सर्व धर्मीय लोक जे आसा तातूंत भितर सहभागी जातात. आयच्या ह्या गणपतीच्या उत्सवाच्या निमित्तान
हांव म्हणजे सगळे गोंयकार भावकार म्हणजे मतदारसंघातल्या लोकांक सगळ्यांक चवथीची परबी दिता आनी परमेश्वराक मागता गणरायाक मागता की सगळ्यांक बरें आयुष्य आरोग्य आनी समृद्धी सगळ्यांक मेळची आनी तशा प्रकारचो वरदस्त गणरायान सगळ्यांचेर दवरचो अशा प्रकारची नमळायेची विनंती आनी प्रार्थना गणराया करून तुमकां सगळ्यांक परत एकदा चवथीच्यो परब दिता. नमस्कार. सगळ्यात पयली सगळ्या जाणांक चवथीची उरुणीत परबी. गोंयांत चवथ हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव, व्हडलो सण. आमी समेस्त गोंयकार चवथीचो सण हो व्हडा उमेदीन सगळे जाण मनयता. प्रत्येकाच्या घराघरात गणपती येतात आणि त्याच बरोबर आमी सार्वजनिकूय गणपती पुजपाक लागल्यात आणि कितलेशेच लोक तर आपल्या पयलींच्या घराकडे वतात, जुन्या घराकडे वतात. शहरांनी रावपी सगळे लोक हे आयज आपल्या पोन्न्या घराकडे वतात आणि जेणे करून चवथ सगळे जाण मेळून साजरी करता आसतना आमकां दिसता. चवथीचो सण म्हटल्यार स्वयंपूर्णतेचे एक उदाहरण जावन आसा. आमी सगळ्यात पयली पळयता की श्रावण सोंपल्या उपरांत भाद्रपद म्हयन्यांत येवपी ही चवथ आमकां गोमंतकीयांक एक व्हडा उमेद सगळ्या जाणांक घेवन येता. आनी आमी जर पळयत जाल्यार हांवें मुद्दाम म्हटलां की स्वयंपूर्णता ही पयली पासूनच चवथीच्या सणा पासून गोंयकाराक खबर आसा. गणपतीची मुर्ती ही मातये पासून करता आणि परत एकदा आमी पायता आसतना गणपतीक तळ्यात बायत न्हंयत ही परत एकदा मातयेतूच विसर्जन जावपाक जाय म्हणून गणपतीच्या मुर्तीचे त्याच मातयेत विसर्जन करता. तुमी जर पळयशात जाल्यार चवथीक लागपी सगळी सामुग्री, मागीर ती बाटुली आसूनी, फुलां आसूनी, फळां आसूनी किंवा चवथीक लागपी भाजी आसूनी, ही सगळी पावसाळो कंप्लीट जाल्ल्या कारणान आमच्या रानात सगळी माटुळीचें सामान हे चडांत चड म्हणल्या पेक्षा 100% सामान हे आमच्या रानात माटोळीचें सामान मेळटा आणि गांवागांवांतल्यान भुरगे ते सगळे कलेक्टूय करता आणि घराय कडेन हाडटा आणि आमकां बाजारांतूय ते विकत मेळटा. ताका लागपी फळां आसतली, इवन दो फुलां आसतली, ही सुद्दां आमी आमच्याच पोरसांतली आसतली किंवा परिसरांतली आमी सगळी लागीं करता. चवथीक लागपी खाशेली भाजी आसतली, जावं ती मस्काची भाजी, आळवाची भाजी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो भाज्यो आणि वेगवेगळ्या तरेच्यो भाज्यो ह्योय सगळ्यो आमच्या परिसरात तयार जाता आणि त्योच आमकां मेळटा, त्योच आमी सगळे जाण चवथीक वापरात आयिल्ले आसा. चवथीचें जेवण सुद्दां आमी केळीच्या पानाचेरूच करता. म्हणून तर म्हाका दिसता चवथ ही स्वयंपूर्णतेच्या उत्सवाची आमकां याद करून दिता. स्वयंपूर्णतेचो संदेश गणपती बाप्पा आमकां सदोदीत दिता. म्हणून ही चवथ व्हडा उमेदीत मनोवया. आमी गोंयांत स्वयंपूर्णतेचो संदेश दिवया. आमी सगळ्यांनी जर ह्या चवथीक ठरयलें गोंयांत आमी प्लास्टीक ह्या चवथीच्यान फुडें वापरचें ना, प्लास्टर ऑफ पॅरिसची मुर्ती केन्ना आमी वापरचें ना आणि निश्चित रित्या ह्या सैमाक धरून, ह्या निसर्गाक धरून आमी चवथ मनयतले हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. आणि ताका लागून हांव समेस्त गोमंतकियां कडेन मागता आमी वचनबद्ध जावया. गणपतीची प्लास्टर ऑफ पॅरिसची मुर्ती गोंयांत कशीच कोणीच खरेदी करची न्ही आणि त्याच बरोबर प्लास्टिकूय खरेदी करची न्ही. इवन दो आमी पत्रावळी किंवा खोले हेच वापरून चवथीच्या जेवणा वेळेच्या आस्वाद सगळे जाण घेतले. आमी चवथीच्या निमित्तान प्रत्येक तालुक्यात स्वयंपूर्ण चतुर्थी बाजार हो सगळीकडे आमी सुरू केलो आणि फाटल्या 10 दिसांक ताका उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळ्ळो. समेस्त सगळ्या गोंयकारांनी ह्या चतुर्थी बाजारांतल्यान मोठ्या प्रमाणात उलाढाल केली. जावं त्यो मोदक, नेवरी आणि चवथीक लागपी बाकीचे सगळे ह्यांच्या कडल्यानूच खरेदी केली आणि स्वयंपूर्णतेक प्रोत्साहन दिवपी आमच्या सगळ्या भयणीक खूप मोठो आधार समेस्त गोमंतकियांनी दिलो. म्हणून फुडें वचपी 1.5 दिवसाचो गणपती, 5 दिसाचो गणपती, 7 दिसाचो गणपती आणि सार्वजनीक गणपती अनंत चतुर्दशी मेरेन आसतलो. कोरोनाच्या काळा उपरांत सगळ्यात मोठ्या उत्सवात एक फावटी आमी चवथ मनयता. म्हणून हांव सगळ्या जाणांक चवथीची उणउणीत परबी दितात आणि आमकां समेस्त गोंयकारांक ह्या स्वयंपूर्ण चवथ मनयता आसतना आमी गोंयकारांक परत एकदा
स्वयंपूर्ण करपा खातीर एकामेकाक हातभार लावया आनी व्हडा उमेदीत ही चवथ मनोवया। हांव ह्या सैमाचे, ह्या गोंयच्या निसर्गाचे, समुद्राचे आसतले किंवा रानावनाचे आसतले, सगळ्याची काळजी गोंयकार म्हणून आमी घेतलेच आनी भायरसून येवपी जे ट्युरिस्ट आसा जांकां आमी अतिथी देवो भव म्हणून तांचें स्वागत करता, तांच्याय खातीर स्वयंपूर्णतेचो नारो आमी दितले आनी गोंय स्वच्छ, नितळ, हिरवेगार आनी सुंदर गोंय उरपा खातीर आमी तांकांय बी सुशिक्षीत करुया। सगळे जाणांक परत एकदां चवथीच्यो हुनहुनीत परबी देव बरें करूं। गणपती बाप्पा मोरया।